नमस्कार. कौन बनेगा करोडपती या गेम शो मडगावच्या संकेत रिवणकर हाणे भाग घेऊन सगळ्यात म्हाका दिसता यंगेस्ट पार्टिसिपंट जावपाचो मान ताणें मेळयला. आमचे वांगडा आसा संकेत रिवणकर. संकेत, तुका सगळ्यांत पयलीं कॉंग्रॅच्युलेशन्स. आनी आमच्या दर्शकांक तुजी पयली वळख करून दी. तूं खंय रावता, कितें करता तें मातशें आमच्या दर्शकांक सांग. थँक्यू. माझे नाव संकेत शांताराम रेवणकर आणि हांव मडगांवच्या दवली पंचायत एरियान रावता आणि सध्या हांव गोवा युनिवर्सिटीन एक ज्युनियर रिसर्च फेलो म्हूण काम करता आणि हांव एक PhD स्टुडंट. संकेत, म्हाका सांग, जेन्ना तुका कळ्ळें की तूं आतां अमिताभ बच्चन हांच्या मुखार वचून बसून कौन बनेगा करोडपतीच्या हॉट सिटाचेर बसतलो आनी खेळटलो, त्या वेळार तुजो हें कितें आशिल्लो? म्हणजे कशें दिसतालें तुका त्या वेळार जेन्ना तुका कळ्ळें तेन्ना? जेन्ना हांव जल्दी 5 हांव सिलेक्ट जालो आनी हांवें ते रावंड क्रॉस केले आनी हॉट सिटार जेन्ना हांव बसलो तेन्ना इतली म्हाका एक्सायटमेंट फील जाली की जो म्हाजो स्वप्न आसलो इतले वर्साचो तो एक क्षणा भितर सार्थक थारलो. आनी फेस टू फेस अमिताभ बच्चना पर बसप म्हळ्यार ही खूब व्हडली गजाल म्हाजे खातीर. आनी तूं आतां जे गेम शोन पार्टिसिपेट केलो, हेका तुका तुजे फॅमिली कडल्यान कसो सपोर्ट मेळटालो? फॅमिली कडल्यान तर फ्रॉम स्टार्ट सपोर्टूच आसा. कारण जेन्ना हांव 8 वर्साचो आसलो तेन्ना मावशेन म्हाका खूब एनकरेज केलें की तूं कौन बनेगा करोडपतीन पार्टिसिपेट करपाक तुजे कडेन ती आसा, पोटेन्शियल आसा 8 वर्सां वयाचेर. सो आनी मागीर जेन्ना हांवें म्हज्या मम्मी पप्पाक सांगलें की हांव तुमकां एक दिसा व्हरतलो, तो सदांच ते केन्नाच म्हाका अशें डिमोटिवेट करूं ना. आनी जेन्ना हांव 18 वर्सां हांवें क्रॉस केली, एलिजिबल जालो हांव कौन बनेगा करोडपती खातीर, तर एवरी टायम हांव अप्लाय करतालो आनी हांव रिजेक्ट जातालो. तर तेन्नाच म्हाका रिजेक्शनाचो इमोशन फील करपाक म्हज्या फॅमिलीन म्हाका दिवना आनी ती पॉझिटीव रावताली. ह्या गेम शोन पार्टिसिपेट जावपा खातीर तुवें कशी तयारी केली, कशें प्रिपेर जाल्लो तूं? येस. सो जेन्ना म्हाजो PI कंप्लीट जालो, पर्सनल इंटरव्यू. सो PI जे लोकांचो जाता तांकां चान्स आसा शुटिंगार वचपाक. सो त्या दिसाच्यान हांवें YouTube विडियोज खूब रेफर केले करंट अफेर्सा खातीर आनी हांवें सगळे अवॉर्ड्स वाचले, जे आमचे पद्मा अवॉर्ड्स आसतात, गॅलंट्री अवॉर्ड्स आसतात, तशेंच आमचे प्रधानमंत्री खंयचे खंयचे देशान गेला तांकां खंयचो सन्मान थंय मेळ्ळा. तशेंच स्पोर्ट्स आनी हिस्ट्री, जियोग्राफी, कित्याक हेका एक सारको फिक्स्ड सिलेबस आसना. एनीथींग अंडर द सन कॅन बी आस्क्ड. सो म्हाजे कडेन कितले टायम आसलो तितले हांवें प्रयत्न केले कवर करपाक. असो खंयचो क्षण आशिल्लो ज्या वेळार तुका दिसलें की आतां आपूण क्विट करचें, सोडची गेम? असो क्षण आशिल्लो आनी तो खंयचो आशिल्लो, खंयच्या क्वेश्चनाक आशिल्लो आनी कितें दिसलें तुका, बाबा सोडचें काय फुडें वचचें अशें दिसलें? क्विट करपाचो हो आयडिया म्हाका म्हाजे जे शॉर्ट स्टिंट आसले शोआचेर हो केन्नाच म्हाका येवना. कारण हांवें 2 लायफलायन यूज केली आनी मागीर पासून हांवें तेजो उत्तर दिलो आनी म्हाका अमिताभ बच्चनान विचारुना आनी म्हाजे मनान येवना. सो मे बी जेन्ना म्हाका म्हाजी लायफलायन यूज करून पासून क्लियर कट मॅन्डेट म्हाका मेळुना, तर मे बी आय शूड हॅव क्विट एट दॅट मोमेंट. 3 लाख क्वेश्चन क्विट करपाक जाय आशिल्लें. येस, मे बी. ओके. सो आतां लायफ आफ्टर KBC तूं नॅशनल टेलिव्हिजनाचेर आयलो, अमिताभ बच्चन हांचे वांगडा तुवें स्क्रीन शेअर केल्यो. आतां तुजी लायफ कशी आसा? तुका लोक वळखता मडगांव आसपास थंय? आतां कशी आसा लायफ? लायफ बिफोर आनी आफ्टर द टेलिकास्ट इज टोटली डिफरंट. जेन्ना म्हाजो शो एअर जालो, आय नो की हांवें खूब लिमिटेड क्लोज फॅमिली मेंबर्साकूच खबर आसलें की म्हाजो शो एअर जातलो. कारण KBC और सोनी टीव्हीन एक पासून प्रोमो रिलीज करुना म्हाजे शोआ खातीर. सो आय वॉज व्हेरी टेन्स्ड की हांव फिचर जातलो काय ना ह्या पासून म्हाका एक भंय आसलो भितर. आनी जेन्ना हांव टीव्हीचेर आयलो तर अशे म्हाजे जे स्टुडंट्स आसले पास्ट, कित्याक हांव कॉलेजान हांव एक असिस्टंट प्रोफेसर म्हणून हांवें काम केलां,
ते स्टुडंट्सान अशें म्हाका वायरल केलो, म्हाजे कलिग्जान म्हाका वायरल केलो, म्हाका इतले कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हाका फोनार म्हाका हांवें रिसीव केले की ऑटोमॅटिकली विदीन अ फ्यू मिनिट्स म्हाका एक सेलिब्रिटी असो हांवें फील केलो आनी तो फिलींग हांव आज पर्यंत फील करता आनी म्हाका खबर ना आनी कितले दीस म्हाका फिलींग लाभतले. तूं आतां केबीसीन गेल्लो न्ही, हय, तर कितें तुवें हें धरून गेल्लो, कितें एम धरून गेल्लो बाबा आपल्याक प्रायज जिखपाक जाय, अमावंट जिखपाक जाय अमको, कितें कितें तुवें एम धरून गेल्लो शोआर? केबीसीन हांवें एक अमको अमावंट म्हूण अशें हांवें थारावना, पण हांवें हर एक क्वेश्चन ताका हांवें बरें परफॉर्मन्स दिवचें, बरें उतर दिवचें, हें हांवें एक मिशन घेवन हांव थंय गेल्लो. आतां जर केबीसीन जर गोंयच्यान कोण भुरगीं वचपाक सोदता तांकां तूं कितें एडवायस करपाक सोदता? येस, हो खूब इम्पॉर्टंट प्रश्न जावन आसा, कारण गोंयांत खुबशीं भुरगीं आसा ज्यांच्या भितर खूब पोटेन्शियल आसा, नॉलेज आसा आनी विजडमूय आसा. सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट तेणी रेजिस्टर करचें. दर वर्सा जेन्ना केबीसी आपले रेजिस्ट्रेशन्स ओपन करता इन द मंथ ऑफ मे ऑर जून, तेणी रेजिस्टर करचें आनी इवन इफ दे आर रिजेक्टेड तेणी परत परत कशें हांवें ट्राय केलें तशेंच तेणी होप सोडनासतना ट्राय करत रावचें. जेन्ना शूट चालू आशिल्लो तेन्ना तुमचे अमिताभ बच्चना कडेन उलोवप जालें आसतलें. सो त्या टायमार तुवें कितें तुजे बद्दल कितें सांगलें तांकां, तुजो ड्रीम कितें तुमचे भितर उलोवप जातालें? म्हाजे पीएचडीचो जो विशय आसा एथिक्स ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, सो तेज्या बद्दल खूब डिस्कशन्स जाले की एआया लागून कशें आमकां एफेक्ट आसा, जॉब मार्केटान कितें एफेक्ट आसा आनी जे फेक न्यूज आसता किंवा कॉन्टेंट क्रिएशन आसा हेजेर खूब चर्चा जाली. आनी अमिताभ सरानूय सांगलें की ताजेय खूब फेक एआय विडियोज वायरल जातात आनी ताकाय खूब कमेंट्सान लोक खूब वायट वायट कमेंट दितात. सो हेजेय डिस्कशन जालें. पर्सनल लायफानूय सरान म्हाका विचारलें की एक एआय आसा म्हणून, तेजें नांव गर्लफ्रेंड, हें तुका लाभला? सो हांवें ताका सांगलें सर ऐसा एआय मेरे हाथ अभी तक नहीं लगा है म्हणून. सो हो विडियोय युट्यूबाचेर खूब वायरल जाला. सो अशे खुबशे मोमेंट्स आसले. म्हाजे पेरेंट्सा वांगडा तेणी खूब इंटरेक्ट केला. जे फायनली जे एपिसोड आसा तातूंत फिचर जावना, पण मे बी दे वील रिलीज इट स्लोली एज रील्स. संकेत, त्या वेळार जो प्रेशर आसता त्या हॉट सिटार बसले नंतर आमकां सुद्दां आमी जेन्ना प्रोग्राम पळयतात आमचेर असो प्रेशर आयिल्लो आसता, तर त्या वेळार जो प्रेशर आशिल्लो तो तूं कसो हँडल केलो? कारण ती त्या अशे लायट्स आसता, कॅमेराज आसता आनी म्युजीक आसता, त्या वेळार ऑफकोर्स प्रेशर म्हणटा आसतलो. सो तो कसो तूं हँडल केलो? हय, खूब प्रेशरूय आसता आनी एसीय खूब स्ट्रॉंग आसता. सो फर्स्ट म्हळ्यार जेन्ना हॉट सिटार बसलो आनी पयलोच प्रश्न म्हाका विचारलो महाभारताचो, आनी म्हाजी महाभारताची नॉलेजूय बरी आसा, तरी पासून झूम आवट जावपाचे चान्सीस आसा. तूं स्क्रिनार पळयता आनी तो यू फील व्हेरी ओवरवेल्म. सो अशें ग्रावंडेड रावपाची गरज आसा, मातशें स्टेबल रावपाची गरज आसा, कारण तुमचे कडेन नॉलेज आसल्यार पासून ते नर्वसनस किंवा स्ट्रेस इट कॅन प्ले अप. सो ते म्हाका फर्स्ट क्वेश्चनारू फील जालें. हांवें ते कंट्रोल केलें, एन्जायटी म्हजी, आनी 3 प्रश्न हांवें बरे भशेन हांवें उत्तर दिलें. आनी मागीर तुमकां खबरूच आसा की लास्ट क्वेश्चनान हांवें ती लायफलायन घेतली. सो लायफलायना मुळे तुमकां सदांच बरेच फीडबॅक मेळटलो किंवा प्रत्युत्तर मेळटलें अशें ना. सो वन पर्सन हॅज टू बी प्रिपेर्ड फॉर ऑल द सर्कमस्टान्सीस. सो आतां तुवें जे इतले क्वेश्चन्स थंय आन्सर केले, हय, तितूंतलो सगळ्यांत खंयचो बाबा बरो क्वेश्चन आपूण आन्सर केलो दिसता तुका? बरो तितले भितर सगळ्यांत बरो क्वेश्चन जे म्हाकाय दिसता आनी सगळ्यांकूय दिसता तो IITचो क्वेश्चन आसलो की इंडियाची पयली IIT खंयची आसली, ज्या जाग्यार वर्ल्ड वॉर 2चो एक बेजूय आसलो. सो म्हाका खबर आसलें की IIT खरगपूर इज द फर्स्ट IIT. सो हो म्हाका दिसता की म्हजो बेस्ट आन्सर आसलो शोवाचेर. तुका जर त्या क्वेश्चना मदलो आतां एक क्वेश्चन समज खंयचो चेंज करपाक जाय जाल्यार खंयचो चेंज करपाक आवडटा तुका?
ऑब्वियसली ज्या अक्षराचेर तूं चुकलो. एक्झॅक्टली. हांव तो प्रश्न चेंज करपाक सोदना, पण जे 50-50चेर जे म्हाका जे सिच्युएशन आयले ते हांव चेंज करपाक सोदता. तूं हो शो अटेंड करून जेन्ना गोंयान आयलो तर तुमी गोंयान घरा पावले मागीर तुमी कशें सेलिब्रेट केलें, कितें केलें मागीर? एक्चुली हो जो टायम आसा शो शूट तेजे पयले म्हाजे भयणीक एक बेबी बॉय, माय सिस्टर वॉज ब्लेस्ड विथ अ बेबी बॉय, एंड आफ्टर द शूट तेजें नामकरण असलें आनी एक्झॅक्टली आफ्टर ते चवथ असलें. सो इट वॉज लायक वन आफ्टर दी अदर हॅपी मोमेंट्स. सो इट वॉज फूल ऑन सेलिब्रेशन टायम. हांवें म्हाजे जी KBCचेर हांवें एंट्री केली स्पेशली तेजे खातीर सेलिब्रेट करची अशी हे कितें म्हणटात चान्स कसो आमकां लाभलो ना, कारण सगळे मोमेंट्स आमी टुगेदर सेलिब्रेट केले. संकेत, हांवें आयकलां तुवें हाजे पयलीं खुबशे क्विजांनी तुवें पार्ट घेतला म्हणून. सो तुवें क्विजान पार्ट घेवपाची तुवें केन्ना सुरू जालें, कशी सुरवात जाली? म्हाजी क्विजाची जर्नी म्हाज्या स्कुलान द किंग स्कूल मुगाळी हांगा स्टार्ट जाली. अशें म्हाका क्विजान पयलीं पासून खूब इंट्रस्ट आसता, बट 9th स्टँडर्डान म्हाज्या स्कुलान एक क्विज स्टार्ट केलें, CBSE हेरिटेज इंडिया क्विज, आनी ते 18th एप्रील एवरी इयर 4 वर्स हांवें तातूंत भाग घेतला आनी 4 वर्स हांव ते क्विज जिखला. आनी शेवट जेन्ना 12वीन आसलो आनी क्विज सोंपलो तेन्ना म्हाका तेणी CBSE हेरिटेज स्टुडंट ऑफ द इयर अवॉर्डूय म्हाका तेजो सन्मान म्हाका लाभलो किंग स्कुलान. किंग स्कुलाचो रोल म्हाज्या शिक्षणान खूब आसा. तेजे जे चेअरमॅन सर मेल्विन परेरा आनी डिरेक्टर मॅडम लिजिया परिया हेणी म्हाका फ्रॉम 1st स्टँडर्ड टू 12th स्टँडर्ड खूब हेल्प केला. दे हॅव हेल्प मी अ लॉट फायनान्शियली ऑल्सो, अँड whenever we couldn't make it, they made it. They are like my second parents. आणि तेणी माझे एज्युकेशन सपोर्ट केले टील 12th स्टँडर्ड. आणि इवन माय क्विज जर्नी हांवें खुबशे क्विजान भाग घेतलेले आसा, जशे की लुसोफोनिया गेम्स क्विज, फायनान्शियल क्विज जे आसा CNBCचे, CBSE हेरिटेज इंडिया क्विज आनी मिडिया स्को क्विज झेवियर कॉलेजीचे. अशे हांवें खूब क्विजान भाग घेतला, हांव जिखला, दुसरे राज्यान गेला आनी हातूंत म्हाका गायडन्स मेळ्ळो टिचर तनुजा आनी सर विल्सन किंग स्कुलाचे. तेंचे गायडन्सा अंडर हांवें खुबशे क्विज जिखले आनी म्हाका दिसता थंयच्यानच म्हाका ते आनी प्लस पॉयंट जालो की फुडें वचून म्हाका खबर नासलें की हांव KBC सारके भारताचे सगळे व्हडले क्विज शोवान हांव भाग घेतलो. तो हेजो श्रेय कंप्लिटली हांव म्हज्या स्कुलाक द किंग स्कुलाक दिवपाक सोदता. आतां KBC जालो हो आमचो इंडियेचो नॅशनल टेलिव्हिजनाचेर येता तो गेम शो. अशें इंटरनॅशनल लेवलाचेरूय गेम शो जाता आसतले न्ही, क्विज कॉम्पिटिशन जाता आसतले. सो ताजे भितर बी पार्टिसिपेट घेवपाचें कितें तुजें आसा विचार? एक्चुली म्हाका खबर आसा की KBCचो फॉर्मॅट जो आसा तो फूल वर्ल्ड वायड आसा आनी खुबशे देशान KBC सारके शोज चलतात, पण तेजे एलिजिबिलिटी कितें आसा, कशें पार्टिसिपेट करचें तेका आय हॅव टू लूक इन टू इट सद्या. सो आय वील डेफिनेटली लूक फॉरवर्ड इन दीस डायरेक्शन. आय थिंक आय शूड वर्क इन दीस फील्ड मोर. आतां तुजे फ्युचर प्लॅन्स कितें आसा? फ्युचर प्लॅन्स फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आतां PhD म्हाका काम करपाक जाय, फिनीश करपाक जाय. तशेंच PhD मागीर परत टिचींग फील्ड आनी खंयचेय AI क्षेत्रान म्हाका समज योगदान दिवपाक मेळटा, सो आय एम रेडी फॉर दॅट. तुजे सारके जे यूथ आसा तांकां तूं कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? सो युथाक हांव सांगता की जशें हांवें म्हजें प्रोफेशन आसून सुद्दां हांवें आउट ऑफ द बॉक्स एक ड्रीम एक कॅरी केली 9 वर्सां आनी ती ड्रीम केन्ना सार्थक जावन तुमचे जिवनान ती कितें म्हणटात ते मटिरियलायज जातले ते आमी कंट्रोल करपाक शकना. सो ड्रीम सदांच आमचे हृदयान आसचे आनी आमी प्रयत्न करचे आनी रिजल्ट डजंट मॅटर. म्हाका खूब प्रेम मोग मेळ्ळा गोंयकारा कडेन. सो आतां म्हाका खूब आय एम फुलफिल्ड. सो
प्लीज फुलफील युअर डिझायर्स सिमिलरली. संकेत, तुका खूप खूप देव बरें करूं. तूं आमचे मदीं आयलो, तूं आमचे बरोबर उलयलो आनी तुजो फ्युचरा खातीर आमी तुका ऑल द बेस्ट म्हणटा. देव बरें करूं. थँक्यू सो मच. थँक्यू साल. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.